नमस्कार, हांव स्वप्नील कोलगांवकर. ह्या वर्सा आमी पाद्यपूजन सोहळा सेलिब्रेट केल्लो आसा. सो ही आमची जावन आशिल्ली दुर्गा देवीची फर्स्ट प्री रिच्युअल्स. हेजे मागीर जे कितें आसतलें तें सगळें तयारी जातली. हेजे मागीर दुर्गा देवी करपाचो सगळो प्रोग्राम आसा तो सगळें जाता. तो जो मुर्तीकार आसा तो हेजे मागीरूच सगळें स्टार्ट करता. सो आमी ह्या फाटी हो मातसो प्रोग्राम बरो व्हडले भितर दवरला. सो हांव मागता लोकां कडेन की दुर्गा देवी जेन्ना आमची जातली म्हणजे दुर्गा देवी आसतली तेन्ना सगळ्या लोकांनी येवपाचें. आमचो एड्रेस हांगा वास्कोनूच आसा. सो सगळ्यान मेळ्या ह्या फाटी कितें तरी व्हडलें करया. नमस्कार, म्हजें नांव दिव्या नाईक आसा. आज आमी हांगा पाद्यपूजन सोहळा सेलिब्रेट केला. म्हणजे देवीच्या पांयाची पुजा केल्या आमी. जेन्ना आमी देवीचे हे करपाक स्टार्ट करता म्हळ्यार देवीक करपाक स्टार्ट करता तेन्ना तेचे पांय करता आमी. म्हळ्यार पांयाची आमी त्या पांयाची पयलें हाडून आमी त्या पांयाची पुजा करता आनी मागीर त्या देवीचे आमी आकार दिवपाक स्टार्ट करता. त्या भशेन आमी आयज फर्स्ट टायम म्हणल्यार आमचे 5-7 वर्सां जालीं पूण हांव येता 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सां हांव ते पाद्यपुजनाक येता आनी 3 वर्सां हांव ते सदांच ते उमेदीन हांव ते पुजेक सामील जाता. आनी म्हाका अशें खूब बरें दिसता की तनीश हो की एकटोच जावन सगळ्यांक लागीं करून हो सोहळा सेलिब्रेट करता. आमी आतां ऑक्टोबरान आमी दुर्गा देवीची पुजा करतली तेन्ना मोठ्या उमेदीन आमी ती सेलिब्रेट करता. जे वेगवेगळे प्रोग्राम दवरता आनी जशी की लोक आपूण म्हणून मुद्दम येता ते उमेदीन. वास्कोन ही माय भवानी हे केन्नाच जावंक नासलेली. आमची वास्कोची माय भवानी आमी खूब उमेदीन हेचे रिच्युअल आनी सगळे हे सेलिब्रेट करता. सगळ्यांक हे विनंती हा की आमच्या दुर्गा देवी माय भवानी सगळ्यांनी येवपाचे आनी हाची उमेद भागोवपाची. वर्ष स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबाचो आता गेले 7वें वर्स या तेंचे माय भवानी वास्कोची आनी बरे भशेन ते सादर बी करता. आनी वर्ष पद्दती प्रमाणे तेंच्यांनी पाद्यपूजा आयज केल्ली आहा. बरो मुहूर्त आपलो आमचे अमय पटवर्धन भटजीन बरें वेवस्थीत केल्ले आहा सगळें. आनी फुडें ऑक्टोबर म्हयन्यान तेंचे बरे कार्यक्रम जाता आनी उत्सव बरे भशेन जाता आनी ताका बरो सहकार्य मेळटा तनीश दिवकर. आनी एक तनीश आनी वांगडा जी टीम आहा ती भुरगीं आहा जे चेडवां आहात बारीक बारीक सगळीं बरी कामां करता आनी ताका शुभेच्छा आनी हो उत्सव बरो जावचो म्हणून देवा कडेन मागता. पाद्यपूजन म्हटल्यार आमी जशे थोडे लोकांच्या मनात आसा थोडे गणपतीची वाट पळयता तशें आमी एक आमची दुर्गा देवीची वाट पळयता की ती केन्ना येतली. पण आमी हो पाद्यपूजन म्हटल्यार एक पयलो सुरवात जावन आसा दुर्गा पुजेचो आमचो नवरात्री जी आमी साजरो करता. तर पाद्यपूजनाचो म्हत्व म्हटल्यार जेन्ना मूर्ती घडयतात तेचे पयलीं म्हटल्यार पांय तयार जाता. सो त्या खातीर पयलीं पांयाची पुजा करून आमी मूर्ती बऱ्या भशेन जावचे आनी बाकीची तयारीक आमी आरंभ करता म्हणून आमी हे देवीक सांगून घेता आनी आमचो नवरात्री उत्सव बऱ्या भशेन जावचो ही आमी देवीक सांगून घेता. तशेंच आमचो नवरात्री उत्सव जाता आमचो उर्बशी हॉटेला सायडीक. तो आमचो ऑक्टोबर म्हयन्यान जातलो आनी ह्या वर्स आमचे 7वें वर्स जावन आसा. तशेंच गेली 6 वर्सां तशेंच जी आमची दुर्गा पुजा करता तेजेर डिफरंट कल्चरल प्रोग्राम जाता. मागीर एक कॉम्पिटिशन्स आसता. मागीर आतां करून पयलीं आमी एक ल्हानपणान सुरवात केल्ली बारीकशी एक शॉपांची आमी सुरवात केल्ली. पण आतां एक वास्को नगरीची माय भवानी म्हणून ती देवी फेमस जाल्ली आसा वास्कोन आमची. आनी तिका एक टॅगलायन मेळ्ळा की ही देवी जी आसा की जे सगळे लोक आतुरतेन तिचे वाट पळयता केन्ना नवरात्री येतली. तर हो एक पुजा आमची पाद्यपूजन जावन आसा की एक आमी एक उमेद येता की आमची देवी येवपाची आसा आनी आमी आवाहन करता. तशेंच पाद्यपूजन आज सांजचो आमचो सारिका शिरोडकरचो 8 नंबर 1 इव्हेंट जावपाचो आसा. आनी जशें तुमी आयज मोठे संख्येन येतले तशेंच तुमी नवरात्री सुद्दां आमचे मोठे संख्येन येवचे. देव बरें करूं.
शुभवते त्वमेव लिङ्गमानन्दपूजनभावयोगाय नमः त्वमेव माता पिता ममे